बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. भावा भणीनो, पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वेची परब करता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हाका वाखाणटा. आनी तांच्या आदारान आमचें क्रिस्त जिवीत मोगाच्या बावण्यांनी शांतीन भरून बोगसोण्यान जिवंक आमकां आपयता. हेंच तें करूंक भोव पवित्रत्वे लागीं आमकां सगल्यांक देवाची जाणवाय आनी आदार मागून घेवया. तशेंच हो कोरोना व्हायरस ह्या आमच्या गोंयांत अदीकान अदीक वाडत आसा. आमच्या सरकारान आनी आमी सगल्यांनी बाराबर वावरून ह्या कोरोना व्हायरसा आड झुजूंक आमकां त्याच देवाची जाणवाय मागून घेवया. तशेंच हे पिडेक वखद मेळोवंक मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परिवाटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणी मागुया. हांव पदकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सुडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच अंकवार मारयेक सगल्या देवकांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन बाराबर म्हणुया. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टार संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या पुता. सुमिया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. होगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमकां मागूंक जाय त्या वेळार हे मागण्या बरोबर बापाच्या हातान घालुया. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा खातीर मागुया. आमच्या कुटुंबांक दोर वांगड्याक भलायकी मागून घेवया. आमी कुटुंबांत मोगान हुस्क्यान एकामेकाक उर्बा दिवन एकामेकाचें बरें चिंतून जिवंक आदार मागुया. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी
परदेसांत आसात जावं तारवार जावं जमनीचेर तांकां भलायकी मागुया. हे कोरोना व्हायरस पिळे मेकळे तांकां दवर म्हूण मागुया. आमच्या पिढीवंतांक भलायकी मागुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर अगम परजोळान तुमची येताय. तुमी ते गुयसण ओरोमान शेवट नाचलेलो आमचो मोहिमेवंत देव. आयच्या दबाजीक परबे दिसा तुमकां तेगांक आमच्या त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी पुण्यपात करता आनी दिनवाशी काळजान वाकणटा. पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू तुज्या पुता सवें तुजी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केल्याय. ह्या मोळीक देण्यान ह्या संवसारांत विस्वाशीपणान सांबाळल्या उपरांत स्वर्गार तुमचे मोहिमेवंत जिणेचे वांटेली जावंक आनी सासनांक तुमकां वाखणूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान फॉर्मायलोले ते प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोजस भोव सकाळीं दोंगरार चडलो. सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोजसाशी येवन उबो रावलो. मोजसान सर्वेस्पराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पोर ताचे फुड्यान गेलो आनी उदगाल्लो. सर्वेस्पोर दयाल मोवाळ काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव, बलेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोजसान बेगीनच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां हांव तुका मानवलां जाल्यार तूं आमच्या सांगाताक राव म्हूण हांव मागतां. पोरजा खरेंच गोरविश्ट, पूण आमचीं खोटेपणां आनी आमचीं पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतर हें देवाचें कर. आमचो जबाब मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक म्हणुया. मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तुजे पवित्र मोहिमेचे मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. तुज्या राजाच्या शिवासोणार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तूं सोमदिराचो ताव घेताय आनी केरुबीन वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब मान आनी वळवीक तुका सासनाच्या सासनाक. ओंतोळाच्या मोळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब
मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोली दुसरी चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कुशाल बरीत जायात, सुपून जायात वचात, सुपून जायत वचात, एकामेकाक कुर्बा दियात, एका मनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. पवित्र मो दिवन एकामेकाक नमान करात. सगळीं बाबार्थी तुमकां नमान करतात. सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा समेस्तां सोबे आसूं. देवाचें उतोरयें. देवाचे उद्गार. उद्गाराक उबी रावया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो ते देवाक. सर्वेश्वर तुमचेय सोबे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. जुआंवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोन जावचे खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फर्मण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, सुरवातेक आमी कळीत केलां की आज पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वी, द होली ट्रिनिटी हाची परब करता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हांकां तेगा जाणांक पूण एका देवाक मान दिता. बाबा भयणीनो, ही भोव पवित्रित्वी संबंदांनी जियेतलो देव, God who exists in relationship, एकामेकाच्या संबंधान जियेतलो आनी एकामेकाच्या संबंधान रावतलो देव. आनी तें आमी पळयता. देव बाप संवसार रचता. देव पूत आपल्या क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं संवसार पातकांतलो सोडयता, आमकां पातकांतली सोडयता. आनी देव पवित्र आत्मो संवसाराक आनी आमकां पवित्रतायेन भरता. गॉड द फादर,
is a creator. God the Son is a savior, and God the Holy Spirit is a sanctifier. आमकां पवित्र करता. बाबा भणिनो, हो तो देव सुमोनांची येता, तो देव आमचे सोवें आसा. कित्याक पवित्रस्थाना वरवीं आमकां हो देव मेळ्ळा. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळा. हो आमच्यान येता आनी हाकाच लागून जेन्ना पवित्रस्थान आमी घेतलां, आमचें नांव काडून ह्या निकान म्हणलां, हांव तुका नांव काडून म्हणलां पवित्रस्थान दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आनी हें तें कारण जावन आसा आमचेर हो भोव पवित्रत्वेचो शिक्को पडूंक. बाबा भणिनो, ही भोव पवित्रत्वी संबंदांची येता जाल्यार हो संबंद देव आयच्या पयल्या वाचपांत मनशा सवें घडलेलो पळयता हांव. देवूच मोजसा सरशीं देंवून येता आनी ताका कळीत करता. म्हणून सर्वेस्पोर दयाल मोवाळ काळजाचो सोंसणीकायेचो देव आनी भोलेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी असल्या उतरांनी आपल्याचें रूप, आपल्याचें सारकें, आपल्याचें सैम मोजसाक उक्तें करता. आनी ते घडये मोजस साश्टांगी पडून ह्या दयाल मोवाळ सोंसणीकायेच्या भोलेपणान भरलेल्या देवाक नमस्कार करता. आनी उपरांत ह्या देवा सरशीं मोजस आपले मागणे उबारता. म्हणून हांव तुका मानवला जाल्यार म्हज्या सांगाताक राव, आमच्या सांगाताक राव. ही पोरजां खरेंच गर्विश्ट आनी आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगूस. आनी आमकां तुजेंच दायज कशें घे हे भाशेन मागणें करता. बाबा भणिनो, हो देव जो मोजसाक उक्तो जाता, तो देव दयाल मोवाळ काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव, भोळेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. म्हणजे आपल्या उतराक तीर रावपी. बाबा भणिनो, हो तो देवाचो उपकार आज म्हाका तुमकां ह्या पयल्या वाचपांतल्यान उक्तो जाता. म्हणून देव दयाल मोवाळ काळजाचो सोंसणीकायेचो भोलेपणाचो सागोर आनीक एकदम विस्वाशी असतो देव म्हाका तुमकां मेळूंक रावता. असतो देव म्हाका तुमकां वेगोवंक रावता. असतो देव म्हाका तुमकां आपली पोरजां करून घेवंक रावता. आनी हेच बाबा भणिनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयले दुसरे चिठींत उक्तें जाता. बाबा भणिनो, ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार आमकां अशें आमच्यान आटापूंक जाता. तें म्हणल्यार आमी ह्या दयाळ मोवाळ काळजाच्या देवाचीं भुरगीं. आनी हाका लागून हें वाचप सांगता, खुशाल जायात, सुपून जायत वचात, एकामेकाक कुर्बा दियात, एका मनाचीं जायात, शांतीन जियात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. बाबा भणिनो, हो देव जो म्हाका तुमकां रोसता, आमकां सोडयता, आमकां पवित्र कोत्ता, आमची पातकां बक्षिता, तो देव आमचे लागीं कितें मागता? तो देव आमचे लागीं मागता सुपूर्ण जावन वचूंक. आमचे लागीं मागता एकामेकाक कुर्बा दिवंक. आमचे लागीं मागता एका मनाची जावंक आनी एकामेका ताई शांतीन जिवंक. दुसऱ्या उतरांनी ह्या शांतीच्या देवाचे आमी गोवाय जावंक.
बाबा भणीनो, हें आयकल्या उपरांत तिसऱ्या वाचपान गेले जाल्यार भाग्यो जिवाच्या शिव वर्तमांतलें वाचप थंयसर भाग्यो जिवां बरोवन सांगता. देवान म्हणटा आपल्या एकल्याच पुताक दिला आनी आमचो इतलो सुपुर्णयेन मोग केला. आमचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण आपल्या पुता वरवीं आमचें तारण करूंक देवान म्हणटा आपल्या पुताक आमचे सोडीन धाडला. जो दयाळ, मोवाळ, बोलेपणान बोल्लोलो विस्वाशी देव आमकां विकून दिना आमी पातकां केल्यात म्हूण, आमकां सोडून दिना. बोगोर आपल्या पुता जेजू वरवीं आमचे सोवें येता, आपल्या पुता जेजूक आमकां दिता. आमचेर फॉर्मण मार्ग न्हय कास्तीचें, पूण आमचे वेलें फॉर्मण काडूंक ताका कुर्सार उमकळायता आनी ताच्या रोगता उदेशीं म्हजें तुमचें अपमान, म्हजें तुमच्या गुन्यांव, म्हजी तुमची पातकां बोगसून काडटा. बाबा भणीनो, हो तो देव, हो तो जेजू पूत देवाचो आमकां देवाचो उपकार घेवन येता. फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण फॉर्मण काडूंक तो आयला. आनी हाका लागून आयच्या वाचपाचो दुसरो भाग सांगता, तिसऱ्या वाचपाचो, ताचेर विस्वास दवरची गरज, ताचेर बाबार दवरची गरज आनी ताकाच म्हणटा तारण मेळटलें, ताचीच म्हणटा सोडवण जातली. आमी दर मुदुलाच्या इतिहासांत 16व्या स्वरांत 31 वळीन गेले जाल्यार भाग्यवंत लुकास अशें बरोवन सांगता, सुमया जेजूचेर बाबार दवर, तुका तुज्या घोराब्याक थारण मेळटलें. बाबा भणीनो, हो पवित्रत्वेची आमी बरो वास कोत्ता. ह्या तिनूय वाचपाचेर जाता ते भाशेन आमी नियाळ केला जाल्यार आज आमच्या जिविताक कितें लावया. बाबा भणीनो, साद्या उतरांनी आमी नियाळून गेले जाल्यार आमी सगळीं जाणीं पवित्रस्थान घेतलां ती जावन आसात रूपकार, पवित्र, भोव पवित्र तित्वेची. कित्याक आमच्यांत आमच्या बावतिजमा दिसांतान ही भोव पवित्रत्वी जियेता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो जियेता. तांचेंच नांव काडून आमकां पवित्रस्थान दिवन आमकां देवाक भेटयलोलीं, देवाक संस्कारलोलीं, देवाचीं भुरगीं आपणायलोलीं करून दवरल्यात. तर आमचें जिवीत हे भोव पवित्रत्वे सांगता कसलें जावंक जाय. पयली वस्त म्हणल्यार मोगाचें जावंक जाय. जिवाचें शिव वर्तमान 13 30 आनी 5 वळी सांगता, तुमच्या मोगा वरवीं तुमी म्हजें शीस म्हूण सगल्या संवसाराक कळटलें. By your love, the world will know that you are my disciples. बाबा भणीनो, आमी तर भोव पवित्रत्वेचे गोवाय जातले जाल्यार पयली वस्त जावन आसा आमी मोगान जिवंक. मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. हें तें जावन आसा सगल्यांतलें व्हडलें समर्पण आनी बलिदान. बाबा भणीनो, विचारुया, आज म्हजें तुमचें जिवीत मोगाच्या भावनांनी भरलेलें जालां जाल्यार. बाबा भणीनो, राग, दुस्मानकाय ह्या आधुनीक काळार वाडत आसा. मनीस मनशाक वळखना, भाव भावाक वळखना, आवय बापूय भुरग्यांक वळखनात. तरी पूण आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांवां. बाबा भणीनो, आज आमचे मोदें कितलीं झगडीं झुजां. आज आमचे मोदें कितलो वेगळोसार. आज आमचे मोदें कितले भाशेचे आमी अंतर कोत्ता. आनी तेच बराबर आमी म्हणटा देवाचीं भुरगीं आमी. बाबा भणीनो, तुमच्या मोगा वरवीं तुमी म्हजें शीस म्हूण सगल्या संवसाराक कळटलें. By your love, the world will know you are my disciples. मोगाचें देणें भोव पवित्रत्वे लागीं आमकां मागुया.
सुरवातेकूच हांवें सांगलोलें भोव पवित्रत्वी सुमोनान जियेता एकामेकाच्या आनी आमी तर एकामेकाच्या मोगान जियेता जाल्यार बाबा भणीनो आमी भोव पवित्रत्वेक गवाय दिता. दुसरी वस्त जावन आसा एका मोनाची आनी एका काळजाची जावंक गरजेची. बाबा भणीनो बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन 12व्या स्वरांत 15वे वळीन अशें सांगता, तुमकां दुमाळो दितेल्यांचेर आशिर्वाद घालात, होय आशिर्वाद न्हय शिराप. कुशाल आसलेल्या बरी कुशाल जायात, दुखेस्त आसलेल्या बरी दुखेस्त जायात. एकामेका सवें एक सारके मोनाचे जायात, उंच तोकलेचे जावं नाकात, पूण गरीब धाकट्या लोकां बरी एक सारके जावन चलात. शाणे म्हूण चिंतून तुमचेच तुमी मुरगोटू नाकात. बाबा भणीनो साद्या उतरांनी दुसरी वस्त आमी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावंक गरज. वेगवेगळीं गोळी आमचीं घरां कुटुंबां, वेगवेगळें आमचें शिकप, वेगवेगळें आमचें जियोप, वेगवेगळे भाशेन आमी आसा, पूण एक मोनांत आमी दवरूंक जाय. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं आनी देवाचीं भुरगीं कशीं एका मोनाची एका काळजाची आनी एकाच देवाचीं भुरगीं कशीं आमी जियोवची गरज. आनी हाका लागून एका मोनाची एका काळजाची जावप म्हणजे आमी कुशाल आसले बराबर कुशाल जावप, दुखी आसले बराबर दुखी जावप, एका मोनाची एक सारके मोनाची जावप आनीक सगल्यांक पावप. बाबा भणीनो हांगासर तो आमच्या जिविताचो अर्थ आसा आनी हें तें समुदायाचें जिवीत बाबा भणीनो देव आमचे ताई मागता. धर्म दुताच्या इतिहासांत 2व्या स्वरांत 40-2 वळींत ते 40-6 वळींत देवून गेल्या जाल्यार आमकां पयल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत मेळटा. बाबा भणीनो ती एका मोनाची आनी एका काळजाची आसली. कांय बरी वस्तू थंयसर मेळटात. बाबार ती सगळीं एकठांय जियेतालीं, तांचें सगलें बागा आसलें. आपलीं बाटां बिटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांट्टालीं. एकाच मोनान दिसपट्टी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उडो मोडूंक घरान एकठांय जातालीं. आनी काळजाचे कुशालकायेन सादेपणान जेवतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. बाबा भणीनो हें तें जिवीत दुसरे सुवातेर समुदायाचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक आदार मागुया भोव पवित्रत्वे लागीं. कित्याक भोव पवित्रत्वे जावन आसा एक समुदाय, मुळावी समुदाय, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो. एका मोनाची एका काळजाची जावन आमी समुदायाचें जिवीत जियोंक आमकां दुसरे सुवातेर आदार मागुया. तिसरी वस्त आयची वाचपां आमकां करूंक आपयतात ती म्हळ्यार परबे सुमयार शांतीचें जिवीत जियोंक आनी शिंपडावंक. बाबा भणीनो आमी तर शांतीच्या जिविताची खबर म्हणटा तेन्ना कितें सांगता? एकामेकाक भोगसून जियोंक. इंग्लीश भाशेन अशें आसा, टू अर्र इज ह्युमन, टू फॉरगिव्ह इज डिवायन. आमी चुकी कोत्ता आमच्या मनीसपणाक लागून, पूण आमच्यांनी भोगसूंक जाता देवपणाक लागून. आमी देव म्हण न्हय पूण देवान आमकां भोगशिल्ल्यान देखून. बाबा भणीनो आज शांती आमचे मदें बिगडत आसा. आमी ल्हान व्हडां आमी संवसाराक भुलून संवसारांतल्यान शांती घेवंक आमी वावुरता. संवसाराच्यान आमकां शांती दिवंक जायना.
संवसाराच्यान शांती दिल्ली जाल्यार आमी सगळीं संवसाराची जाता आसल्या पूण आमकां खरी शांती मेळटा देवा सोबे. आनी हाका लागून बाबा भणीनो आमी बोगसून जिवंक जाय. आमी भाग्यवंत पाऊल रोमकारांक बरयल्ले चिठींत 12व्या स्वरांत आमी तर 20 वळींत गेल्या जाल्यार हीं उतरां आमकां मेळटात. 12वें स्वर 18, 19, 20. तुमचे कोडे जाता तितलें घडटा जाल्यार सगळे लागीं शांतीन रावात. मोगाळ इश्टानो, पेल्याचें फारीकपण घेवंक सोदूं नाकात, पूण देवाच्या रागाक जागो दवरात. कित्याक अशें बरयल्लें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, पूण तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जिवंक दी, तानेला जाल्यार ताका पियोंक दी. कित्याक तशें करून ताच्या माथ्यार उज्याच्या इंगड्याची रास तूं मारतलोय. बाबा भणीनो, शांतीन जियप, एकामेकाक सोंसून घेवप गरजेचें. हांवें तर म्हणलें हांव व्हडलो आनी तूं म्हणटा तूं व्हडलो, आमचे मदें जालें झूज. आमी म्हणटा तर हांव व्हडलो आनी दुसरो म्हणटा ल्हानविकायेन ओगोच रावून हांव मानून घेता, हांव सोंसून रावता, जाल्यार शांती उत्पन्न जाता. बाबा भणीनो, आज आमच्या कुटुंबांनी ही शांती ना. कित्याक व्हडपण भितर सरलां, सुखी बडाय भितर सरल्या, गर्व भितर सरला, आनी जायते फावटी घडटा पयशांक लागून. आमी चिंता म्हजे लागीं पयशे आसात, तूं चिंता तुजे लागीं पयशे आसात, पयशांनी सगळें घेवंक जाता. ना बाबा भणीनो, पयशांनी कांयच घेवंक जायना. आनी घेतलें जाल्यार आमी हांगा दवरून वचूंक जाय, बाराबर व्हरूंक जायना. आनी खरी शांती देवाताय मेळटा. आनी हाका लागून ही शांती करूंक आमी वावुरता तेन्ना एकामेकाक सोंसणीकायेचें देणें मागुया. सोंसणीकाय एकामेकाताय वागूंक, सोंसणीकाय दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक, सोंसणीकाय दुसरो वायट करता ताका वायटांतलो भायर काडूंक, सोंसणीकाय दुसऱ्याक पावूंक, सोंसणीकाय दुसऱ्याक आसा तसोच मानून घेवंक. तेन्ना शांतीची पावलां आमी मारूंक पावता. नाजाल्यार आमी एकामेकाक घास मारून खातेले. बाबा भणीनो, आज भोव पवित्रतेची आमी परब करता तेन्ना पयले सुवातेर ह्या भोव पवित्र त्रित्वे लागीं आमकां मोगाचें देणें मागुया. कोर आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें मोगान भरलेलें. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, एका मनाची एका काळजाची जावंक मागुया. एका मनाची एका काळजाची म्हणजे आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं हें वळखून घेवन देवाचें भुरगेपण सांबाळूंक आदार मागुया. आनी तिसरे सुवातेर शांतीन जियोया म्हणजे एकामेकाक बोगसूंक सोंसणीकायेची काल्तीकायेची गरज. बोगसण्याची हातयारां जावन एकामेकाक बोगसून आनी पेल्याचें बोगसण घेवन जिवंक हे भाशेन आमी वाडूंक पावतले. आमी हे भाशेन एकामेकाक कुर्बा दिवंक पावतले. हे भाशेन आमी कोरी देवाचीं भुरगीं जावंक पावतले. आनी हे भाशेन जियेले जाल्यार भोव पवित्रत्वेचे उपकार आमी जातले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Ubiramia. सतमंता देवाक सोरपदवेदार बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीशार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुम्या आत्म्या वरवीं गोरबी संवालो अंकवार मरेतान सोलमलो
Onslakal ani kostusle, ta kursar sollo, te melon takani kipilo, to melle modin diaulo, stessa mele ploshi wonsalo. Sorgat sollo, sol podvedar देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई नाचव्यान मेल्यांची मुनसवी करून घेतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्यान, काथोलिक पवित्र सभेत, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भोव पवित्रत्वेक फुडें घालून आमची मागणी वेळार करुया. आमच्या बाप साहेबान, विष्णू साहेबांनी आनी आमच्या विस्वान यादनिकांनी भोव पवित्रत्वेचे मोगाचे एका मनाचे बोगसणी धरले उपकार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या सरकारान हो कोविड-19 ही पिडा आमच्या गोंयांत वाडत आसा. हे सिरियसली गंभीरतायेन घेवंक आनीक पोरजेताय कितें बरें तें करूंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान मोगाच्या संबंदांनी एका मनाची एका काळजाची जावन शांतीन जिवंक आनी वाडूंक, एकामेकाक समजून घेवंक, सोंसणीकायेन मानून घेवंक आनी एकामेकाक हात दिवन वयर काडूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांतल्या वांगडी परदेसांत फुडें थारवार जमनीचेर आसात, तांकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ. हे पिढी मेकळे तांकां दवर आनी ताचे थंय दोळाय दाखय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी नवें गवळीक वरोस सुरू केलां. ह्या वर्साचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गवाय, यू आर माय विटनसीस. हें वळखून घेवन मोगाच्या कोन्या वरवीं, मोगाच्या जिविता वरवीं, बोगसण्याच्या जिविता वरवीं, शांतीच्या जिविता वरवीं आमी जेजूचे खरें नीज गवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कोरोना व्हायरस पिडेक बेगीनूच वखद मेळूंक आनी जीं दोतोर, नर्सी आनी दुसरीं सेवकां ही सेवा करताले पिडे वताची तांकां राखण सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही आमची मागणी आमी तुजे थंय उबारता. तुजी खुशी जाल्यार आमकां ती फावो कर. आनी जायते आमचे काळजा मनांत आसा तेंय आमी तुका वेळार भेटयता. ताचेर तुजी दोयाल नदर घाल आनी आमी सगळें मागलां आनी मागूंक ना तें बी आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sai
कशा भावा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबे रावया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्रत्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी ताचे वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सवें आसूंक. तुमची सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतल्यान उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव एकलो सर्वेस्पर. पूण तुमी एकूच देव आसतना एक जण न्हय बगोर एकाच देव सैमाचे ते एक जण. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो तुजे मोहिमेचो गोट आमी तीर भावार्थान सत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतोर नासलेली मोहिमा कालतेपणी अळकोता. खोऱ्या आनी सासणाच्या देवा, एकल्या जणाचो विशेष गुण आनी ते गायचे एकूच सैम आनी सोम सारकी मोहिमा बंदून तुका आमी पोडणीपात करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गीच्या दरबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नामी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परींच्यो वणसा तोस्त आनी खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचं घट परगटया. Gesù melo, Gesù ci posarà, Gesù no piane toro. Gesù melo, Gesù ci posarà, Gesù no piane toro. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी चळवणीची काळ सुखा समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माई सांगातींक तिचे पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्म दिता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणिनो, पवित्रस्थानांतल्यान आमी भोव पवित्रत्वेचीं जाल्यांत, देवाचीं भुरगीं जाल्यांत, पवित्र सभेचे वांगडी जाल्यांत, जेजू क्रिस्ताचीं भाव भयणां जाल्यांत आनी एकामेकाचीं वांगडी जाल्यांत. हेंच तें भोव पवित्रत्वेचें संबंदांनी भरलेलें जिवीत आमी मोगाच्या कन्या वरवीं एका मनाची एका काळजाची जावन शांती बोगसोण्यान जियोवन सांबाळूंक परगट करूंक आनी गोवाय दिवंक आमकां शिकय म्हूण सुम्याच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. देवा घारगात येवया ह्या आईचे मिसाचे भेटे खातीर, हे पोरबे खातीर भोव पवित्रत्वेचे आनी आमकां पवित्रांतल्यान हे भोव पवित्रत्वाचे वांगडी केल्यात देखून आर्गां दिवया. घडये आमच्यांनी खास जेजूक ह्या पवित्र कम्युनियनाच्या साक्रामेंता वरवीं शेवूंक जायना, पूण ताचें आत्मीक हाजीरपण हे वेळार बगुया. आनी एकाच भावार्थान एकाच थाळ्यान बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे खोडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर, नानोय म्हाका उदकान पळोवच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सोडूंक कोदेंच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजें चडशें येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां संगाती तुका वाखाणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाचीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान पुर्णिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक आमकां भोर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक सुपूर्णायेन एक कोर. हे पुरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुका रूप पळयतना सगलें आमचें जिवीत भोव पवित्रत्वेची निरंतर
दिनवासनी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूंक. तुमची सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. एक कळवणी ती म्हणल्यार जायत्या जाणांच्या मनांत जालां 8वेर तान इगोर उक्ते आसतले म्हूण. सद्याक आजून कांयच बदलूंक ना. आमच्या वडिलांच्या सांगण्या प्रमाणे आसा तशेंच आसतलें. मीस इगोर्जेंत लोक नासतना जातलें. देखून मागता मातशें सुस्निकाय घेवंक. कित्याक आमच्या गोंयांत 100 ह्यो कोरोना व्हायरस मेकळीं कोरोना व्हायरस जाल्ले मनशां पॉझिटीव पीपल मेळ्ळ्यांत आनी आनीक जायत्यो आसतल्यो. देखून दुसरी कळवणी आसा म्हजी ती म्हणल्यार घरांत भितर रावंक. घरांतलीं भायर सरूं नाकात. आनी एकूच मेडिसीन जावन आसा ही. लोकांक दिसता मास्क घालें तोंडाक आमी सालवार म्हणना. घरांत रावल्यारूच आमकां हे पिडे मेकळे आमच्यांनी रावंक जाता. देखून उपकार मागता तुमचे थंय सोंसणीकाय घेवंक. आमचो बिस्मस साहेब सांगता त्या प्रमाणे आमी चलतल्या फुडें वेतल्या. आजून कांय डिरेक्शन्स येवंक नात. आदलें आसा दिल्लें तेंच चालू आसा. मातशें तुमी घरांत रावचें म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं.